म्हापशेचो बाजाराकडलो वाठार आता वेगवेगळ्या विशयावयल्यान वादात सापडत आसा। मेळात थंय बुरशेपणां पळोवपाक मेळटात। आता गांधी सर्कला कडले फुटपाथीचेर लोकांक चलपाक लेगीत वाट ना, कित्याक तर हांगा लोक उक्ताडार सुस्त जेमो काडटना दिश्टी पडटात। केन्ना काय संबंधितांक ह्यो घडणुको दिश्टी पडटल्यो आनी कारवाय जातली। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा हे व्हडले शहर जावन रावला। आयज म्हापशेचो बाजार हो पुराय गोंयभर फामाद आसा। तशेंच म्हापसा काय जर जागे आमी पळयशात जाल्यार थंय मायग्रंट्स घाण करून दवरता। म्हापसा जे गांधी सर्कल आसा थंय चलपा खातीर फुटपाथ केल्लेली आसा, पण आयज जर त्या फुटपाथीर आमी पळयशात जाल्यार थंय मायग्रंट्स न्हिदतात, पियातात आनी थंय फक्त आमकां सकाळच्या टायमार दनपारच्या टायमार फक्त आमकां ते न्हिदलेले दिश्टी पडटा। खंय तरी हे जे मायग्रंट्स हांगा न्हिदता तेंचेर खंय तरी आयज एक्शन घेवपाची गरज आसा। बिकॉज म्हापशा हे व्हडले शहर जावन रावला, चडशे लोक हांगा येरादारी करतात आनी ह्या ज्या फुटपाथीर जे लोक न्हिदतात तांकां खंय तरी आयज थंयच्यान घालून दिवपाची गरज आसा। बिकॉज ती जी फुटपाथ आहा ही चलपा खातीर केल्लेली आसा, थंय न्हिदपा खातीर न्हू। खंय तरी आयज ही जी फुटपाथीर जे लोक न्हिदतात तेंचेर आयज खंय तरी कारवाय करपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।